नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टांनो, फोंड्यांत जशी अपेक्षा आशिल्ली तशेंच घडलां. रवी नायक हांचो पूत रितेश हाका भारतीय जनता पक्षान तिकीट दिल्या. फोंड्यांत तिकीट BJP कोणाक दितली हाजे वयल्यान बरीच चर्चा कांय दिसांसावन चालू आशिल्ली. तातूंत एक दोन आनी नांवां फुडें येतालीं, पूण पार्टीन कदाचित विचार केलो आसतलो की रवी नायक हाची लेगसी ज्या तरेन आशिल्ली आनी ज्या तरेन पार्टीन रिस्पॉन्ड दिल्लो किंवा पार्टीचो रिस्पॉन्स आशिल्लो की रवी नायक हांचे फाटल्यान कोण, जाल्यार तो तांचो पूत जातलो अशें इंडिकेशन्स आशिल्ले, ओपन इंडिकेशन दिल्ले. खुद्द BJPचो जो अलाय पार्टनर आसा MGP ताणें इंडिकेशन दिल्लें. खास करून दीपक ढवळीकर हाणें रवी नायक जे दिसा गेले तेच दिसा सांजचे जेन्ना पत्रकारांनी ताका विचारलें आतां फोंड्यांत कितें, तर ताणें सांगलें की आमचे युती आसा आनी जर कॅन्डिडेचर दिवपाचें जालें जाल्यार ते BJPकूच मेळटलें. तर कॅन्डिडेट कोण आसतलो अशें जेन्ना ताका विचारलें तर ताणें सांगलें की रवी नायक हाच्या पुताक जर तिकीट मेळ्ळी जाल्यार आपणा आनंद जातलो. एक सादारण हें अशें क्लियर पिक्चर हे पार्टी लेवलाचेर आशिल्लें. पण BJPची उमेदवारी ही अशी काडून कोणा बी दिल्ली वचना. ते फाटल्यान सर्वे आसता, ते फाटल्यान तांची मिटिंग्यो आसता, ते फाटल्यान एग्जिक्युटीव कमिटी ठरयता, त्या फाटल्यान तांची बाकीची जी इलेक्शन असेसमेंट कमिटी आसता ती ठरयता. आनी खास करून लोकल लेवलाचेर मंडळां मेरेन BJP सकयल देंवता आनी तांकांय विचारता की तिकीट कोणाक दिवप. फोंड्यांत रवी नायक आनी तांच्या फॅमिलीक बायपास करून तशें फुडें वचप हें पार्टीक आनी सगळ्यांकच खूब कठीण. कारण रवी नायक हांचें मरण तांकां आयल्या उपरांत फुडें आतां कितें जातलें असो जेन्ना एक विशय परत परत येतालो तेन्ना प्रत्येक जाण खास करून पार्टीचे लोक म्हणटाले की रवी नायकाच्या फॅमिलींतूच कोणा तरी मेळपाक जाय. आतां तें सारकें आसा काय कितें आसा हे विशीं कोणाचें एक हें ना, पण सादारण एक लोक उलयता की लोकांची जी एक भावना आसा, कार्यकर्त्यांची एक जी भावना आसा, तांचें म्हणणें आशिल्लें की रवी नायकाचो व्हडलो पूत रितेश हो टेम्परामेंटली हो एक सर्व शांत मनीस आनी बऱ्या तरेन सगळ्यांक वांगडा घेवन वचपी, ताका जर तिकीट दिली जाल्यार खुबसो असो कोणाचो विरोध जावपाची शक्यता ना. आनी सादारण जेन्ना काल तिकीट डिक्लेअर जाल्या तेन्ना तें स्पश्ट जालां की रितेश नायकाक कोणेंच तसो विरोध करूं ना. ह्या मतदारसंघात जो दुसऱ्या क्रमांकाचो म्हणजे जो इक्वली फुडें वतालो तो अपूर्व दळवी हो ताचें नांव फुडें आशिल्लें आनी तो बरो कार्यकर्तो, मंडळ अध्यक्ष आशिल्लो मनीस. पण ताणें सुद्दां सांगलें की जर ताका तिकीट मेळटा जाल्यार आपलें कांयच म्हणणें ना, आपूण पार्टी ठरयता ते फाटल्यान आपूण आसा. पार्टी जसो आदेश दितले त्या तरेन आपूण आसतलो आनी आपूण काम करत रावतलो. ही कांय लोकांची निश्ठा आसता, पार्टी कडेन आसता, स्वता कडलीच निश्ठा म्हणटा ताका तशी आसता. आनी अपूर्व दळवी हांणी ज्या तरेन ताका एक प्रतिसाद दिलो तोय एक लक्षांत घेवपा सारको आसा. रवी नायकाचे दोन पूत आसा, तातूंत रॉय नायक हो धाकटो पूत, ताचें नांव मदल्या काळांत कांय लोकांनी फुडें हाडिल्लें. पण खुबश्या जाणांचें म्हणणें आशिल्लें की रितेश हो जशें हांवें आतां सांगलां की टेम्परामेंटली हो कूल मनीस, थंड मनीस, सो तो योग्य जातलो. आनी शेवटाक उमेदवारीची माळ ताच्या गळ्यांत पडल्या. तांचे नॅशनल जी इलेक्शन कमिटी आसा BJPची ताणें ती काल नांवां बाकीच्या राज्यां बरोबर काल गोंयचें नांव डिक्लेअर जालां आनी रितेश नायकाचें नांव निश्चित जालां. इश्टांनो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. आतां फोंड्यां कितें जातलें इलेक्शनांत, बाय इलेक्शनांत फोंड्यां नेमकें कितें आसतलें पॉलिटिक्स हो एक चर्चेचो आनी उत्सुकतेचो विशय आसा. जो ह्या निवडणुकीत रितेश नायकाचो एक प्रतिस्पर्धी ठरपाक शकता तो केतन भाटीकार.
जो आयज काँग्रेसच्या तिकेटाचेर म्हणजे ताका तिकीट पयलींच डिक्लेअर जाल्या की तो इलेक्शन लढयतलो. पूण ही सरळ फायट आसतली काय कितें? ही सरळ फायट आसतली अशें दिसना, कारण आम आदमी पार्टीन काल आपले उमेदवाराचें नांव जाहीर केलां. गितेश नायक अशें तांचें नांव आसा आनी तांकां उमेदवारी तांणी घोशीत केल्या. आतां ही उमेदवारी कायम उरतली काय ती फाटीं ते घेतले काय कितें करतले हें नकळो, पण नांव तांणी ऑलरेडी डिक्लेअर केलां. कदाचीत प्रेशर टॅक्टिक्स आसूं शकता, कदाचीत इलेक्शन ते लडोवंकय शकता. दुसरी पार्टी उरता ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जे लिडर आसा आनी सांत आमदार विरेश बोरकार हाका जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की तुमचो स्टँड फोंडेच्या बाबतींत कितें आसा, तर ताणें सांगलें आमी मिटिंगो आमचे चालू आसा, आमी फोंड्या संदर्भांत फायनल डिसिजन अजुनूय घेवना. अलायन्स जातलें काय कितें तें पयलीं पळोवया. अलायन्साची चर्चा म्हणजे शक्य आसा, अलायन्साची शक्यता आसा, आमी अजुनूय अलायन्साची शक्यता धुडकावना. ताका लागून फुडल्या 1-2 दिसांत आमी आमचें धोरण जाहीर करतले. तातूंत कदाचीत एक थियरी अशी आसा की रवी नायकाची एक लिगसी आनी बहुजन समाजाचो लिडर हो जो टॅग आयुश्यभर ताच्या फाटल्यान उरलो, ती लिगसी फुडें कंटिन्यू जर करपाची जाली जाल्यार महाराष्ट्राच्या पद्दतीन तांणी खुबशे वेळार अशें जेन्ना टॉवरींग लिडर्स जेन्ना अशे अकस्मात तांचो जेन्ना मृत्यू जालो तेन्ना तांणी तांच्या भुरग्यांक किंवा तांच्या लागच्या फॅमिलींतल्या मेंबरा खातीर खुबश्या पार्ट्यांनी आपले उमेदवार घालूना. आतां कदाचीत RGP अशा स्टँड घेवंक शकता की आमी न्यूट्रल रावता, आमी आमचो उमेदवार हो थंय घालचे ना, पूण आमी आमच्या कार्यकर्त्यांक आमचे वोटर आसा तांकां आमी फ्री हँड दिता की तुमकां जाका दिन दिसता मतां ताका तुमी मतां दिया म्हणून. सो अशे तरेनी हें फुडें वचपाक शकता. आतां कितें जातलें ताजेर अजून भाश्य तशें करप शक्य ना, पूण अशी एक शक्यता आसा. ना जाल्यार दुसरी शक्यता की अलायन्साकच जॉयन जावपाचें, कारण फोंड्यांत काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हांची अलायन्स ऑलरेडी आसा. तातूंत हे अलायन्स म्हणून काँग्रेसी बरोबर जॉयन जावपाक शकता आनी इलेक्शनान काँग्रेसीच्या उमेदवाराक म्हणजे केतन भाटीकाराक पाठिंबोय दिवपाक शकता. हेंय घडूंक शकता. अशे तरेन हे युती जातली काय ना हो जो विशय आसा तो फुडल्या 1-2-3 दिसांत हो क्लियर जावंक जाय, कारण आतां रोखडेच नॉमिनेशनां स्टार्ट जातली, मागीर फुडें प्रचाराची सुरवात जातली, अशे तरेन ताका वेग येतलो. पण BJP आनी MGPची युती ऑलरेडी फोंड्यांत आसात आनी खुबशे जाण असो दावो करता की फोंड्यांत केतन भाटीकार हें नांव तशें स्ट्रॉंग आसा म्हणून. पूण केतन भाटीकाराचे वेळार म्हणजे फाटल्या वेळार तांणी रवी नायकाच्या विरोधान इलेक्शन लडयता आसतना तो थोड्याच अवघ्या मतांनी पडलो. ताका लागून हे वेळार ताका चान्स आसा असो एक दावो किंवा असो एक आर्ग्युमेंट काही लोक करता. पण त्या वेळार केतन जो भाटीकार आसा तांणी MGPच्या तिकेटाचेर इलेक्शन लडयल्लें हें लोक विसरता आनी तो MGP आतां BJP बरोबर आसा. फोंड्यांत MGPची मतां ही तशी एका मनशाच्या बेजीसचेर ना, ती शिवाच्या बेजीसचेर आसा, ती पार्टीच्या बेजीसचेर आसा, ती भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवाचेर ती मतां आसा. आनी अशी ती मतां खंय तरी एक कॉन्सन्ट्रेट जाल्ली मतां आसता. ती कितेंय जालें जाल्यार ती मतां कायम आसता आनी ती चड करून ती चिन्नाचेर ही चड अवलंबून आसता. सो अशी जर मतां आसा जाल्यार ती मतां ही MGP कडेनच चड करून रावपाची शक्यता आसा. आनी खास करून सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकर आपली पूर्ण ताकद आतां फोंड्यांत लायतले. हे विशीं कोणाच्याच मनांत दुबाव ना, कारण सुदीन ढवळीकर हो अलायन्साचो पार्टनर आसा. ताणें पयलींच सांगलां की उमेदवाराक जिखून हाडपा खातीर जो अलायन्साचो उमेदवार आसा आमी सगळें करतले, कारण 27 जी इलेक्शन येतलें थंय आमची परत युती आसा आनी सादारण ऑक्टोबर-नोव्हेंबर मेरेन आमी युतीचे जे कांय टर्म्स आसा ते निश्चित करतले. तातूंत हे इलेक्शनाचे जे काही टर्म्स आसा ते पयलींच निश्चित जातले आनी फुडें मागीर ते कंटिन्यू जातले अशें एक सादारण एक एक मानलें वता. BJP आनी MGP हें कॉम्बिनेशन फोंड्यांत तशें डेडली तें दिसता तितलें सोंपें ना, कारण फोंड्यांत हो फोंडा हो एकेकाळी MGPचो बालेकिल्लो. रवी नायक स्वता थंय निवडून आयल्या. थंय
परत सुदीन ढवळीकर निवडून आयल्या आनी अशे तरेन खुबशे MJPचें राजकारण हें फोंड्या भोंवती हें कॉन्सन्ट्रेट जाल्लें आसा आनी तें सुदीन ढवळीकर किंवा पार्टीच्या कडेन तांच्या कंट्रोलांत तें आसा. केतन भाटीकार हो पार्टीचो एक लिडर किंवा कार्यकर्तो, ताका लागून MJPचे कार्यकर्ते मोठ्या प्रमाणांत ताचे बरोबर वतले. ताणें बंड केले उपरांत किंवा ताणें पार्टी बदलल्या उपरांत ही शक्यता कमी आसा आनी ते झडपीच्या इलेक्शनांत प्रूव जाला. कारण ज्या उमेदवाराक भाटीकारान पाठिंबो दिल्लो तो उमेदवार पडला. अशी ही सादारण एक परिस्थिती थंय आसा. फोंड्या हो तसो कॉम्प्लेक्स मतदारसंघ, पण लोकल लोकांचो वर्चस्व आनी एक तांचें एक डॉमिनेशन आशिल्लो मतदारसंघ आनी खास करून भंडारी कम्युनिटी ही थंय सायजेबल आसा. फोंड्यांत भंडारी कम्युनिटी ही सायजेबल आसा आनी स्ट्रॉंग आसा, एकत्र आसा, एक संघ आसा आनी इलेक्शनाच्या वेळार ते नेमके एकठांय रावता. हो आतां मेरेनचो इतिहास आसा. सो अशा वेळार रवी नायकाची लेगसी जर कम्युनिटीक म्हणजे भंडारी कम्युनिटीक जर फुडें चलोवपाक जाय जाल्यार तांकां रितेशाच्या फाटल्यान रावप हें गरजेचें आसा. ते रावतले अशें एकूण सादारण एक चित्र दिसता. कारण रवी नायक हे समाजाचे आतां मेरेनचे सगळ्यांत टॉवरिंग लिडर अशें मानलें वता. खुबशे जाण असोय हे करता की भाऊसाहेब बांदोडकरा उपरांत जर बहुजन समाजाचो सगळ्यांत स्ट्रॉंग लिडर जर आतां मेरेन कोण जालो जाल्यार तो रवी नायक आशिल्लो आनी आतां ताचो भुरगो हें इलेक्शन लडयता. सो गोंयभरांतल्यान जो एक लोकां मदीं एक कम्युनिटी म्हणून जो एक विचार चल्ला सद्या, तें सुद्दां तांचें म्हणणें आसा की कम्युनिटीन ह्या वेळार रितेशाच्या फाटल्यान रावपाक जाय. आतां कम्युनिटी कितली रावतली हे विशीं आमी कांय दावो करपाक शकना, पूण सर्वसादारण आतां मेरेन जर इलेक्शनाचो इतिहास तपासलो जाल्यार भंडारी कम्युनिटी ही खूब वेळा ही एकत्र रावल्या असोच इतिहास सांगता. फोंडेच्या बाबतींत हें तशें जर घडटा जाल्यार तशें कांय वेगळें घडटलें अशें दिसना. ही सादारण ही फोंडेची परिस्थिती आसा. परत एक जो विशय आसा तो अलायन्साचो विशय, जसो आमी आतां सांगला. अलायन्स हें जातलें काय जावचें ना. ऑलरेडी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचे अलायन्स ऑलरेडी आसा. आतां ह्यो बाकीच्यो ज्यो दोन पार्टी आसा त्यो थंय जॉयन जातल्यो काय जावच्यो ना ह्यो आतां कळटलें. पूण ओवरऑल जर पिक्चर पळयलें जाल्यार ह्या इलेक्शनांत खूब मोठे राजकीय उलथापालथी जावपाची तशी शक्यता ना. आनी अलायन्स जर जालें जाल्यार सुद्दां ताचो कितलो परिणाम जातलो इलेक्शनाचेर हे विशीं दुबाव आसा. ताका लागून जो तो आपली एक थोडीशी हें वाचोवपा खातीर जी कितें तांचो एक हें आसा आतां मेरेनचो जाकली मूठ 1.25 लाखाची ती तशीच झाकून दवरुपाचो प्रयत्न हे विरोधक करतले आनी जी लेगसी आसा ते लेगसीच्या दामाचेर ते थोडीशी माघार आनी सायडीक रावपाचो यत्न करूंक शकता अशें एक दिसता. आमी वाट पळोवया फोंड्यांत नेमकें कितें जातलें तें. पूण हे इलेक्शनाचो परिणाम म्हणजे फोंडेच्या बाय इलेक्शनाचो ओवरऑल जो परिणाम आसा तो 2027च्या निवडणुकीचेर वेंचणुकीचेर कमी अधिक प्रमाणांत जातलो. कदाचित जावचोय ना, कारण फोंडेचें इलेक्शन हें वेगळ्या मुद्द्यांचेर आनी वेगळ्या विशयाचेर वेगळ्या पार्श्वभुमीचेर हें लडयलें वता आनी तें एक कडेक एक वेगळेंच इलेक्शन आसतलें अशें एक सादारण मानपाक कांय हरकत ना. हे सगळी परिस्थिती आसा. BJP पूर्ण आपली ताकद ह्या इलेक्शनांत देंवयतली, इलेक्शनांत लायतली. हांगा CMच्या प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा, प्रमोद सावंतच्या. हांगा दामू नायकाच्या प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा. हांगा राज्यांतल्या सगळ्या मंत्र्यांच्या प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा, आमदाराच्या प्रतिश्ठेचो प्रश्न आसा. आतां फोंडेच्या आडेकडेक जे आमदार आसा तातूंत हे सायडीन सांखळी प्रमोद सावंत आसा, मदीं गणेश गांवकार आसा, ते वाटेन कुडचड्यार निलेश काब्राल आसा, परत शिरोड्या सुभाष शिरोडकर आसा. अशे सगळे BJPच्या मतदारसंघांनी आनी हे सायडीन गोविंद गावडे आसा प्रियोळांत, सुदीन ढवळीकर आसा मडकयत. हे सगळें जर पळयलें जायत जाल्यार हें इलेक्शन जिखपाक रितेश नायकाक खूब कठीण वतलें अशें दिसना सद्या तरी. आमी जर सारके
एक रॅशनली आमी जर विचार करता आपले आवडी निवडी कडेक दवरून आणि फक्त प्रॅक्टिकली जर आमी विचार करता फक्त राजकारण म्हणून एनालिसीस म्हणून सुद्दां जाल्यार हें आमच्या लक्षांत येता की हें इलेक्शन BJPक खूब टफ वतलें अशें दिसना. आतां काँग्रेस आनी बाकीचे ताजे जे अलाय पार्टनर आसा हे आपली ताकद कशी लायता, मुद्दे कितें आसतले आनी खंयच्या मुद्द्या वयल्यान सादारणपणान BJPक घेरप शक्य आसा ते म्हत्वाचें ठरतलें. कांय विशय लोकल आसा. आज कोणें तरी उदकाचो थंय प्रश्न हें केला, उपस्थित केला. उदक फोंड्यांत उदक मेळना. ओपा थंयचे जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो तेकून खांडेपारा आसा, तरी सुद्दां फोंड्याक जाय तितलें उदक मेळना. फोंड्यांत खुबशे विशय आसा, इश्यूज आसा. ताचे वयल्यान कांय लोक आतां कुरकुर करपाक लागले. BJPचेच कांय लोक जे सांगता की आमकां उमेदवार ठरयता आसतना आमचो विचार करून आमकां विचारांत घेवना. आमी आतां मेरेन पक्षाचे निश्ठेन काम केलें, निश्ठापूर्वक काम केलें, पण उमेदवारी जाहीर करता आसतना आमकां कोणेंच विचारूं ना हें कारण सांगून कांय लोक आतां सद्या बंडाचे पवित्र्यांत आसा. पूण हें बंड मोटें जातलें काय थंयच तो हाजो दादा बॉम्ब जाका आमी म्हणटा तसो ठरतलो हें येवपी दिसांनी आमकां पळोवपाक मेळटलें. इश्टानो, आमी हांगा थारता. आमी सांगिल्ले विचार जर तुमकां पडटा किंवा योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयलीं जे फोंडेच्या बाय इलेक्शना संदर्भात तुमची जी मतां आसा ती तुमी कमेंट बॉक्सांत नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.